म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी देवासून जेजू वरवीं ह्या संवसारांत येता. आमच्या आवयच्या कुसव्यांत आमी जल्म घेता आनी मागीर आमचें जिवीत जिवंक लागता. आमचो कोण चड परमोस करता? आमची माय, आमचो पाय आनी घरची सगळीं. पूण आमी जाणो जावंक जाय, हो फकत बायलो आकार आमचे राखणेचो. पूण देवान जेन्ना आमकां ह्या संवसारांत हाडल्या, ताणें आमकां ओत्मीकपणान देणी दिल्ली आसा आनी ओत्मीक राखणें दिलेलें आसा. हाचे पयले वाचवान आमी आयकलां, आदल्या तेंपा पासून ही म्हणल्यार तूं आठवण आसा, ही म्हणल्यार तूं जागृताय आसा, हे परी त्या आदी पर्यंत जियेताले की राखणो आमचे बरोबर आसा म्हणून. हे राखणें आमकां राखतात आनी सांबाळटात. आतां आमी कितलीं जाणां हांगसर आसा, आमी बायलांनूच आसा खरी, म्हणजे बायलो कार आसा, पूण आमकां आमचे देगेक आमचे बरोबर आमचो राखणोय आसा. तर हांगसर खूब जाण दिसना पळय तो लोक आसा, आंच बोडवे आमचे आसात. आतां ते कितें करतात? जशे भाशेन आमची माय, चड करून येराय जी आमचो मोग करतात, ती आमकां सदांच उखलून दवरतात. पयलो आमचो आवाज येवपाक ती रावतात. कें केलें की ना एकदम खुशाल जातात. मागीर आमी कितें ना कितें म्हणूंक लागता, माय करता, मागीर ती सदांच आमकां आनीक आनीक वय वय बाबा, आनी मागीर आमचे कडेन ती आतव्या भासांनी उलयतात. भुरग्याक समजता आनी आवयक समजता. हे भाशेन ती कितें करता? आमकां एनकरेज करता. मागीर आमी आमच्या चारूय पांयांचेर चलोंक लागता. तेन्ना ती शेबास शेबास म्हणटात. मागीर बसोंक लागता आनी उठोंक प्रयत्न करता. तेन्ना पर्यंत कशे भाशेन ती आमकां सांबाळटात, राखतात. पडत जाल्यार रोखडीच तयार आसा ताका धरपाक. हे भाशेन आमचे आंच पडवे सगळो गोत ते आमचे बरोबर आसात. ते आमकां सगळो गोत एनकरेजमेंट दितात. दुसरें म्हणजे आमी कशे भाशेन आमचें जिवीत सारूंक जाय. देवाचे येवजणे प्रमाणे आमी ताचे कुडींत जियेता जेजूचे. तर आमी एक खेरीत सांदो जावन आसा जेजूचे कुडींतलो. ते आमकां समजोंक ना, पूण ते आमकां समजता. तो आमकां दिशा दाखयता. कशे भाशेन आमची चिंतना आसली की ना, ती चिंतना वेगवेगळी आसात. खूब पाटी ही चिंतना दुसऱ्यांक पडून आमी तांचे भाशेन जावंक सोदता. वय ते घडीक जायत, पूण आमी खूब पाटी आमी कोण जावंक जाय ती जायना. ताका लागून तो आमकां दाखयता हांगसर तें सारकें जायना, हे भाशेन कर म्हणून. ताका लागून आमी आमचेच वस्तींकय न्हय, पूण ताचोय सल्लो घेवन आमी मातशी आजीर जावन आयकूंक जाय. आमी कितें करता? सडसडीत फडफडीत सगळें करूंक लागता. तेन्ना हें सगळें विस्कट्टा. तेन्ना तो कितें करता? आमी आमचें जिवीत अडचणींत घालता. ह्या अडचणींतल्यानूय तो आमकां निवारता. कित्याक जेन्ना आमी आपलेपणान जियेता, तेन्ना देंवचार आमकां रावता आपल्या ताब्यांत करूंक. आनी तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. आमी तर बरे भाशेन आमकांच आजीर जाय तर हें आमकां कळटलें. दुसरे आमकां सांगतात अशें करिनाकात, आनी कोण कितें म्हणटा तें आमी आयकूंक तयार ना. आमकां जाय पळय तशें करता. पूण आमी तरी तांचें आयकल्लें आनी ते भाशेन आमी केल्लें, घोडेक आमी तातूंतली भायर सुटिल्ले आसल्या. तरी पूण देव आमकां सोडिना. तो मागिरूय येता आनी आमकां मदत करता. तिसरें म्हणजे असले स्थितीन मागीर आमी कितें करता? आनी कांयच ना, देवाक आमी उलो मारता, आमकां मदत जाय म्हणटा. ह्या वेळार तो आमची मागणी बापायशी वता, जेजूशी वता आनी आमकां पोत्तून आमचें जिवीत जेजूचें सगळें जिवंक तो आमकां मदत करता. आनी हाका लागून हें फेस्त आमचे पासत आसा तें 1670 ह्या वर्सा फेस्त म्हणून हितून सारकें ठामपणी थारायलें जालें. तर आयज पर्यंत आमी हें फेस्त समरुंकता.
तर आमी आमच्या राखण्या देवदूतांक मान दिवया, तांचे बरोबर आमचो संबंद अदीक वाडोवया आनी आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक आमी बरे भाशेन जिवंक लागतले. सगळ्या जाणां आमचे हात अशें उठून धरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत भरोन येता, पूण ताचे बरोबर आमचो राखणोय आसा, तोय आमकां मदत करता. हे परी सगळें आमचें जिवीत सुरक्षीत दवरलेलें आसा. भिरांती वीण आमी जिवंक जाय म्हणून जेजून आमकां सांगलां, कित्याक तो आमचे भितर आसा आनी भितरल्यान सान तो आमकां घोटाय दिता. भायल्यान सान आमचो आंज बडोय आसा. हे सगळें आमी भितरल्यान नियाळून जिवच्याक आमी कृपा मागलेली आसा आनी मागीत रावया. ते भाशेन आमचें जिवीत सदांच जेजूच्या कोटान सारून तें देवाक समर्पीत रावया. आमेन.